पळय आख्खे गोंयभर उदकाची शॉर्टेज आसा. 2-2 दिसांनी स्टेटमेंट येता, येवपाची गरज ना, उदक आसा जाल्यार उदक रिलीज कित्याक करिना. एव्हरी कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमी भोंवत आसा आतां, सगळ्या कडेन पिक एंड चूज. थोड्या जाग्यांचेर उदक सडटा, थोड्या जाग्यांचेर सडिनात. इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आसा, 2 दिसांनी हांगा दी, 2 दिसांनी थंय दी, सो दॅट पावस येवसर कशेंय करून आमी मॅनेज करपाक जाय. ही परिस्थिती कित्याक आयल्या? थोडे म्हयने पयले चीफ मिनिस्टरान सांगुल्लें सगळ्या घरांनी 4-4 वरां दितले. एका टायमार 24 वरां म्हणटाले, तो 2 नंबर पडलो आनी 4च उरलो, 4 वरां दिता म्हणून. ही परिस्थिती आयल्या कित्याक लागून? खुबशे फॅक्टर्स आसा. एक तर तांकां विजन ना, सरकाराक फोकस ना, मास्टर प्लॅन ना. डॅमां तशीच आसा, रिजर्वायर्स तशीच आसा. पावस उणो जावंक ते 4-4.5 म्हयने पावस येता तितलो पावस एव्हरेज तितलोच उरला इतली वर्सां जाली. दॅट मिन्स खंय ना खंय आमचे कडेन कमी पडला आनी त्या सरकारा कडच्यान कमी पडला. एक म्हळ्यार आमचे कडेन जमनी ना, तरी जमनी विकतात आनी थंय प्रोजेक्ट्स येतात. एका प्रोजेक्ट्सान 4-5 हजारां फ्लॅटां येतात. ज्या जाग्यांचेर लक्झरी बंगले येतात तांकां एका बंगल्याक स्विमींग पूल दितात. म्हणजे आमचे जे हक्क आसा उदकाचे, तो हक्क काडून ते कोण पयशेवाले येता तांकां दिता. म्हणजे ते कोणाक तरी पयशे दिता तो. आनी आमचे असले लोकांक, गोंयकारांक, नीज गोंयकार जे रावल्यात पळय, तांचो हक चोरून तांकां दिता. आनी आमचो कसो चोरता? 2 दिसांनी हांगा सोडटा, 2 दीस थंय सोडटा. केन्ना म्हणटा पायपलायन बस्ट जाली, आनी खंय लीक जाली. सो तांकां आमी सांगलां चीफ इंजिनियराक आयज 8 दिसांनी आमी परत रिव्ह्यू घेतले. हे एक्चुअली सरकारान करपा जाय, पण सरकार फेल जाल्लो आसा. सरकाराक तर तूं सरकाराचो इंटेन्शन पळय, कमांड एरिया डिनोटिफाय करता म्हणजे पळय. एका सायडीक 2019 प्रधानमंत्र्यान सांगुल्लें आमी शेतकामती कोण आसा तांचो इन्कम डबल करतले म्हणून. आयज कमांड एरिया तुमी डिनोटिफाय केले आनी कितें उरला तुमचो कमिटमेंट टुवर्ड्स शेतकार? हय, काडटात तुमी बिल्डरांक दितात आनी ते कोण काजिनो वाल्यांक तांकां दिला लाखांचे लाख स्क्वेअर मिटर तांकां फायदो करपाक. म्हणजे आमचे लोक मरण वचनी? पयले पेडणेकाल्यांचेर आतां इतली वर्सां जाली अत्याचार करीत आसात. सक्सेसीव म्हाका दिसता थंय निवडून आयिल्ले ते MLA जावं मंत्रींनी तांकां लेट डावन केल्या आनी ह्या सरकारान लेट डावन केल्या. तांकां सांगलां आमी सावथाचे MP जावं, बट नॉर्थाकूय आमी इश्यू घेतले, कित्याक आमचे गोंयकार सगळे आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी दुसरें, WRD मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच डॅम आसा, थंय बोरी शॉर्टेज आसा, उदक शिरोडा शॉर्टेज आसा. कितल्याशे गांवांचे ताजेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर शॉर्टेज आसा, तो कसले स्टेटमेंट दिता इतल्या दिसांक उदक आसा गोंया म्हूण? म्हणजे ताका खबर ना ग्राउंड रियलिटी. तुज्या घरान कितें जाता तें खबर ना जाल्यार गोंयभर कितें सांबाळटलो तूं? सो आयज आमी त्या खातीर आयिल्ले. आमचे डिफरंट लिडर्स फ्रॉम डिफरंट कॉन्स्टिट्युएन्सी आपापल्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशे प्रॉब्लेम चल्ला. पयर हांव काणकोण आशिल्लो, लिबरेशन जावन आयज पासून गांव डोंगरेचे लोक सफर जातात. कितल्याच जाग्यांचेर टँकरांनी उदक व्हरतात. सो आमी सांगुल्लें त्या खातीर हें पॉलिटिकल करचें न्ही, त्या लोकांक आमी जस्टीस दिवपाक जाय. कोण एक MLA येता म्हणटा ह्या सायडीन वचनाका, दुसरो MLA म्हणटा त्या सायडीन वचनाका. हातून फक्त लोक सफर जातात. सो आमी एक डिसिजन घेतला की आतांच शॉर्टेज जाल्या म्हणून न्ही, फ्रॉम नाव ऑनवर्ड्स फुल फोकस कितें आसा सरकाराची पॉलिसी उदकाचे बद्दल, इलेक्ट्रिसिटीचे बद्दल. काल पासून तुम्ही कोण येता म्हणटा न्यूक्लियर प्लांट, इलेक्ट्रिसिटीचे प्रॉब्लेम सॉल्व. इल कन्सिव्ड थॉट. सो असले आमकां नाका. वी नीड अ मास्टर प्लॅन. ना जाल्यार आमी करून दिता तुमकां. टुरिजमाचो मास्टर प्लॅन म्हणल्यार तोय बाद. सगळे ड्रग्जांचेर सडला, प्रोस्टिट्युशनाचेर सडला. तशें आतां बेसिक नेसेसिटीज उदकाचे, लायटीचे हें आमकां ना. सो हांगच्यान आमी पळय आतां प्रेशर घालतले. सो टील पीपल डोंट गेट जस्टीस ऑन उदक पयलीं जे हें मेळटालें तें सुद्दां बंद केलां न्ही.
फ्री वॉटर फॉर पळय हे लोकांनी दुसऱ्या सायडीक चिंतपाक जाय. केन्ना तांणी फ्री वॉटर केन्ना अनाउन्स केल्लें? इलेक्शनाच्या पयलीं. आतां तांकां खबर आसा इलेक्शनाचो टायम आसतलो, आतां इलेक्शन येवच्या पयलीं आनी कितें अनाउन्स करतले? फक्त लोकांक फटोवपाक. विजन इज वोट कशें घेवपाचे पळय ते. लोक मरो मागीर 5 वर्सां मरो 2 म्हयने आसा म्हणल्यार आमी आनी कितें अनाउन्स करतले. हे तांचे हेतू म्हणटा पळय ते. What is assurance from CM now? He said he will do his level best to ensure सगळ्यांक उदक मेळटलें. हांवें म्हणलें 8 दिसांनी म्हाका रिपोर्ट जाय. तूं आयज उदक सोडटलो, 4 दिसांनी पत्ता तोच प्रॉब्लेम. द प्रॉब्लेम इज देर इज नो प्लॅनूच ना तांचे कडेन. तो ताका सांगला आयच्या फाल्यांचे चिंतनाका, फुडल्या 50 वर्सांचो प्लॅन आसपाक जाय तुमचे कडेन. आतां पळय आमचो लोक आसा तांकां कशें सस्टेन करपाचें. आमी प्लॅनिंग करता ते प्रोजेक्ट घेवन येता पळय तांकां कशें सप्लाय दिवपाचें पळय ते. 5-6 वर्सां पयलीं 2019 पयलीं जेन्ना लेट चीफ मिनिस्टर श्री मनोहर पर्रीकर आशिल्लो ताणें स्टेटमेंट केलो इलेक्ट्रिसिटी आमचे कडेन 40% एक्सेस आसा. आयकलां तुमी न्ही? म्हणटा शॉर्टेज जाली. खंय शॉर्टेज जाली? कशी शॉर्टेज? आमी तशेंच आसा मरे. आमी बिल्डिंगां बांदूंक ना, आमी घरां वाडोवंक ना, आमी तशेंच आसा. कोण आयले ते तांकां लागून शॉर्टेज जाली. कितले फॅक्टरी आयले? फॅक्टरी येवंकूच ना. फॅक्टरी आयल्यो जाल्यार आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळपाचे. ते कोण हे प्रोजेक्ट बांदल्या? इवन स्विमींग पूल चलोवपाक उदकूच न्ही, तुका ते दुसरे जाय, फिल्ट्रेशन प्लांट जाय, सगळ्याक तुका इलेक्ट्रिसिटी जाय. सो तुमी तांचे चिंतता, आमच्या लोकांचे चिंतना. वी विल बी मेकिंग एव्हरी पर्सन इन दीस गव्हर्नमेंट अकाउंटेबल. थँक्यू. तुमी साऊथ गोवा एमपी जावन नॉर्थ गोवाचे इश्यूज रेज करचे पडटा आयज अशी परिस्थिती गोंयान येयल्या कशें दिसता तुमकां? ना करचे पडटात. कित्याक पळय नॉर्थ गोवाचे लोक आमचेच सगळे गोंयकार आमी. आनी हांव तर घेना ते जाल्यार इट इज इनकरेक्ट. सो हांवें प्रॉमीस केला नॉर्थ गोवाचेय घेतलो म्हणून. आनी अशें कितें प्रोजेक्ट आसीत इवन वेन इट कम्स टू नॉर्थ गोवा एमपी श्री श्रीपद नायक आमी तांचे कडेन पॉलिटिक्स करचे ना. तांकां पासून फाटले फावट आमी हे केला मेळून आमी लोकांचे प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट केले. ताका पासून खबर आहा तांच्याय लोकांक उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. सगळे तेच सांगला आमी सांगला कितें बट पेडण्याचे अजूनय आसा. तुमी हे डिनोटिफाय केला ताजेर कितें म्हणपाचें आसा? कमांड एरिया ही विल नॉट बिकॉज आय फील ही इज ऑल्सो अ बिल्डर. हे प्रॉब्लेम ते घरा येता लोकांक उदक ना. तो म्हणटालो बिकॉज ना जाल्यार ताची फुडली तिकीट वेता न्ही. लोक गेले तेल लायत म्हणटा ते दॅट इज द प्रॉब्लेम. यू हॅव टू हांगा हात धरून सांगपाक जाय हांवें जस्टीस दिल्या म्हज्या लोकांक जाल्यार. सगळ्याक मॅक्झिमम सफर जाता पेडणेचो लोक. अत्याचार जाल्ली आसा. शेतां गेली, जमीन गेले, सगळे गेले तांचे. 2 फेब्रुवारी 2020 जस्ट 1 मंथ बिफोर लॉकडाऊन थंय आमी मिटींग घेतली. श्री जितेंद्र देशप्रभून आमकां ग्राउंड दिल्लो आनी त्या मिटिंगेन आमी सांगले हे प्रॉब्लेम जावपाचे आसा पेडण्यान. फूल प्रेझेंटेशन दिल्लें आमी. हे प्रॉब्लेम जावपाचे आसा जाला ते. Why the North Goa MP is not taking this issue? पळय मे बी तो बिझी आसा दिसता मिनिस्टरशीप घेवन. तर त्या खातीर आय डोंट वॉन्ट टू डू पॉलिटिक्स म्हणा ताजे कडेन. हांवें थोडे दीस पयले एका प्रेस कॉन्फरन्स सांगुल्ले आमी 3 तर एमपी 2 लोकसभा आनी 1 राज्यसभा एमपी तर मेळोन तर एक जाले. आमी खुबशे गोंयांक लागून फायट करूंक शकता. कोणूच सेंटराक सान आमी ते म्हणटा पळय बुरी नजर नाही ढालेंगे गोवा के ऊपर. आमी 3 जाण तर एक जाय. चावी आमच्या हातान आसतली तिगांच्या कडेन कोण भितर सरचे ना. पण आमी तर युनायटेड रावना. दुसऱ्या सायडीच्या दारांसान भितर सरतले. सगळ्या सायडीच्या दारांसान येतात न्ही आतां. खंय प्रॉपर्टी घेतली कितें घेतली आमकां मागीर आमी फायट करता. They are not supporting me. नॉट क्वेश्चन ऑफ सपोर्ट. हांवें तांकां सांगलां तुमी वडील न्ही. आय एम देअर. आय एम ऑलरेडी फायटींग द बॅटल. तुमी पळया पार्लमेंटात सगळे इश्यू काडले तुमी. बट आमी तर 3 जाण एक जाय जाल्यार प्रधानमंत्री न्ही फूल सरकार तो हालतलो.
गोवा में नहीं जाने का, ये लोग डेंजर है. यार तुम्ही कम एज टुरिस्ट, आम्ही तुमका हॉस्पिटॅलिटी दिता, एन्जॉय करा आणि परते वचा. खूपदा त्यांच्या सरकाराकडनं प्रश्न येतात त्यांना जमनी विकता गोंयकार म्हणून. हय, तर त्या खातीर मेन जे गोंयकार आसा ते जमनी विकता म्हणून भायल्या गोंयांत जमनी घेता आणि ते प्रोजेक्ट हाडटा म्हणून. पळय खंय ना खंय गोंयकारांनी चिंतपाक जाय की बाबा पयशे मेळटा म्हण आमी विकता, जाल्यार आमी आमच्याच लोकांचेर कितें अत्याचार करता पयली, कसो आमच्या लोकांक त्रास जाता पयली. पळय तुमकां पयशे जाय, कितें जाय, गरज पडल्या, परिस्थिती अशी आयल्या, पयशांची गरज आसा, बट ऑल्सो चिंतपाक जाय आमच्या गोंयकारांक विकूंक जाता काय म्हणून. सुबेज मेळटा म्हण आमी विकता, तातूंत ते लोक येता, आमची संस्कृती काबार जाता, ते आपणाचे हाडटा, आमचे गोंयकारपण काबार जाता, आमचो गोंयकारूच उरचो ना, गोंयकारपणाचे फाट गोंयकारूच उरचो ना जाल्यार कितें म्हणून. आणि नेक्स्ट टाइम ताणें आतां म्हणला पेडण्यान आमचे प्रॉब्लेम ना, 1 to 1 डिबेटाक या म्हणचे सगळ्या पेडण्याच्या एका एका वाड्यायला सांगता, कितले भोंवले ते पेडण्यान पळय ते. पेडण्या, धारगल सगळे हांवें कव्हर केला विथ फेलो एक्टिविस्ट. खंय कितें प्रॉब्लेम आसा ते तुमकां सांगता. 5 वर्सां पयले आमी स्टडी करून प्रेडिक्ट केल्लें आयज सारकें जाता. कितें सॉल्व केलां आनी. थँक्यू. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.